हरि ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्री मध्वगुरुभ्यो नमः। श्री देवेंद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री सुधींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री संयमींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः। नाहं कर्ता हरिः कर्ता, नाहं कर्ता हरिः कर्ता. कृष्ण परमात्मो अर्जुनाक 26 दैवी गुण सांगलीनंतर दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, पारुष्य म्हणले आसुरी गुण असं म्हणून म्हणता. मात्रने दैवी गुण, दैवी संपत्तू विविध मोक्ष दिल्यारी आसुरी गुण आमका मस्त बंधनांतो घालता म्हणता. आणि अर्जुनाक कसले एक चिंत करू नका, तू दैवी मबी जातोसी, तू दैवी संपत्त घेऊन उची जन्म आईला म्हणून सांगता. आणि आता आसुरी गुणाचे लक्षण कसले म्हणून म्हणलेले आणि 12 श्लोकांतू तेंच विषय सांगता. आसुरी गुणाचे लक्षण कसले म्हणून. आता आसुरी गुण कसं म्हणून कळले, दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, पारुष्य जाल्यार त्या गुणाचे लक्षण कशें असता सांगतो तो परमात्मा. प्रवृत्तिं च निवृत्तिं च जनान विदु आसुराः न शौचं नापि चाचारो न सत्यं तेषु विद्यते. आसुरी प्रकृतीच्यान कसल कोरका कसल चोडका म्हूण सांगून तांकां गोतू जायना. प्रवृत्ती कसल कोरका खंयची प्रवृत्त कर्म, कसल चोडका खंयची निवृत्त कर्म, ते न विदुः आसुरा जनाः तांकां कितली सांगल्यार कळना. कसल कोरका कसल कोरू नज म्हणून सांगल्यार तांकां कळना. इत्याक तांकां ते दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, पारुष्य हे गुण तांकां कोणेंय कसले सांगिल्ले आयकूच कसोना. जल्वे दंभ आशिल्ल्यान पळय, आमी बुद्दंत आमकां गोत आशिल्लें कोणाकय गोतना, ताजे निमती मद येवची तांकां. आमी कोणाय सांगिल्लें कसलें आयकूंक. अभिमानू हांवच सम्म म्हाका पुराय गोत आसा हे पुराय आशिल्ल्यान कोणेय आतां तांणी जावन तांणी कसलें चांग कर्म खंयचें वायट कर्म खंयचें म्हणून तांणी जावन तांणी लेखनाची जाल्यार दुसऱ्यान सांगल्यार तांणी आयकनाची. तांकां तांगेलेची तांकां तांणी लेखिलेची तांकां तसल ते एक आसुरी गुण. तशी आनी एक कसं म्हळ्यार तांकां शुचित्व ना. शुचित्व ना, शुचित्व म्हळ्यार कसं नायनाच म्हणूं न्हय, अंतशुचित्व ना तांकां, बाह्यय ना. तशी न च अपि आचारो, न च अपि आचारो तांकां आचार सदाचारय ना. न सत्यम तांकां सत्य म्हळेलें ना. तांणी कसलय सम्म सांगनाची, सांगिल्लें तांणी करनाची, तांणी सांगिल्लें तांणी करनाची. विंगड जनान सांगिल्लें तांणी आयकूंक म्हणना, कोरका म्हणना. जाल्यार आसुरी स्वभावाजन तांणी सांगचें एक ಹೇಳುವುದು ಒಂದು ಮಾಡುವುದು ಇನ್ನೊಂದು म्हणटा पळय तशी तांणी. तशी आसुरी स्वभावा जनांक हांगा प्रवृत्ती ना, कर्म प्रवृत्ती ना. म्हळ्यार खंयची कर्म प्रवृत्ती ना. कर्म करतात तांणी जाल्यार ते कर्म खंयची प्रवृत्त कर्म करून निवृत्त जावका म्हणून गोतना तांकां. तांकां शास्त्र विहित कर्म म्हळ्यार कसं म्हणून गोतना. शास्त्र नमगां नातिलच्यान आमकां गोत आशिल्लें शास्त्र कोणाकय गोतना म्हणून म्हणटालच्यान शास्त्र विहित कर्म कसं म्हणून तांणी आलोचन करता हांवें. तशें तांणी शास्त्र विहित कर्मांत प्रवृत्त जायनाची. कर्म करनाचें म्हूण नाजी पशी फुडें दंभ, दर्प, अभिमान आशिल्ल्यान नाका जाल्यार वायट कर्म करताचें म्हूण सांगली न्हय. तसलें तांणी कर्म करनाचें म्हूण न्हय. तांकां शास्त्र विहित कर्म खंयचे, प्रवृत्त कर्म खंयचे म्हणून गोतना. तशें जावन आनी शास्त्राक विरुद्ध जावन आशिल्लें कर्म तांणी सोडूंकय सोणाची. आतां हें नज करूंक, अशें करूं नज म्हणलां, असल काम नज हें पुराणान तो सांगलां वायट काम म्हणून, हें शास्त्रा विरुद्ध काम आमी करचें न्हय, तूं ह्या पळय काम करूं नका म्हूण सांगल्यार त्या कामा देखून तो निवृत्तय जायना.
तूं कोण सांगच्याक म्हाका गोतशील तुका कसो गोतस हें दर्प अभिमान आमचांगू तूं कसले तूं कांय गोतना तूं पेद्दू तशी पळय म्हाका गोतशील तुका कसो गोतस असं एक धंब दाखयतले जन तेच न्हू तांकां शास्त्र विहित कर्मांत प्रवृत्ती ना शास्त्र विरुद्ध कर्मांत निवृत्ती ना तसल जन आसुरी स्वभावाचे तांतूय तांकां शौच ना आचार ना सत्यनिष्ठा कसले ना तशें केन्नाय निषिद्ध कर्म कसल म्हूण सांगला पळय तें उडगांसान करताची कसल विहित कर्म सांगला तें केर करनाची म्हणून धर्म निषिद्ध कर्म कसं सांगला तें उडगासान तांतूं खंडीत प्रवृत्त जाताचे आनी आमी करचे न्यायमे अन्यायमे धर्मवे अधर्मवे ह्या पोरे तांकां गोतू ना कोणेय सांगल्यार तांकां ताजी परिमाना म्हळ्यार केर ना म्हणटा पळय तशी कोणेय सांगल्यार आमकां गोतस आमी करताची तुमी कोण आमकां सांगच्याक म्हूण तशी दुड्डू संपादन करचें आनी किर्ती पावची प्रतिश्ठा आमीची श्रेश्ठ म्हूण म्हळेलें पुराय जनान वो तो हांवें तो चांगू तो भारी श्रेश्ठ म्हूण सांगता असल एक आशेन नाक्क जलल कर्म करताचे ते दुड्डू संपादन करच्यान तूं कसली चूकिवे कसले पडिनाचे वॉट्रासे दुड्डू संपादन करताचे आनी आमी बुद्दंत जावका आमकां न्ही बुद्दंत जावका न्ही ज्ञानी जावचे आश म्हूण न्ही तांकां आमी ज्ञानी म्हणून घेवका आमकां सन्मान करका आमकां स्टेजार बसोवका असल पुरे आशी तांकां सगळो दीस आसता मनांत दुड्डू संपादन करतनाय तशीच न्याय अन्यायाचें विवेचन ना आनी तांकां शुचित्व ना म्हणलें शुचित्व म्हळ्यार कसलें नैर्मल्य ना हें तें शारिरीक जावनूय ना वाचीक जावनूय ना कायीक जावनूय ना कायीक वाचीक मानसीक जावनूय ना म्हळ्यार कायीक शौच ना म्हूण म्हळ्यार न्हांवचें कसलें ना तांकां तांणी तांगेले नित्यकर्मय कशी करता म्हूण ना नाल्ल शास्त्र करता की नाय नन्नशी सेंट मात्र घालून वता की अंगाक कसो म्हूण ना शारिरीक जावन पुटकाय ना नाका मानसीक पुटकाय असवे चांग आलोचन म्हणलेलें ना मना भरी कल्मश भोर नासता काम क्रोध दंभ दर्प अभिमान मद मात्सर्य या पुरे भोर नासता की म्हणटा मानसीक शौच असवे तेवय ना नाका वाचीक शौच चंदूत्र उलयताचे वे कोणाक ना कोणा लागीं चंदूत्र ना पारुश कठीण उतर हांकां तशें न्हू कायीक शुद्धी ना मानसीक शुद्धी ना वाचीक शुद्धी ना जाल्यार तांणी दाखोवन घेवची कशी म्हळ्यार आमी भारी चांग म्हूण आमी भारी शुद्ध आमी भारी चांग म्हूण एक नमने नाटक करताचे शिवाय ऑनेस्टी म्हणटा पळय प्रामाणिकता तें तांकां नांची ना आमी प्रामाणीक म्हणून जगत्या दाखोवचे खातीर आमी चांग म्हणून जगत्या दाखोवचे खातीर आमी बुद्दंत म्हणून जगत्या दाखोवचे खातीर आमी पुराय जेन्ना गोत्त आशिल्ले म्हूण तेवय किर्ते सामका हे मागीर जगत्या दाखोवचे खातीर नाटक बदक कसलें ना नाका तांकां देव आसवे देवाल विशयूय गोतना तांकां सर्वय आमीची आमकां आमगेले म्हळ्यार अभिमान तांकां आनी आमी सांगिल्ले सम देव या परे मिथ्य आमी सत्य म्हळ्यार एक भ्रमाजीवन तांगेलें आमकां एकलो नियामक आस ताणें नियमन करलेले जनची नियमन करलेले देखुनूची आमगेले जिवनांत सर्व जावचें आमी ताणें सांगिल्लें तशी चलचें आमगेलें कसलें ना हांगा हें पळय तांकां कसलें गोतना मात्र न्ही कोणेय तें गोत्त आशिल्ले जाणां हांकां सांगल्यार तांणी द्वेश करतात तांकां आमकां गोत नाशिल्लें तुमकां कसो गोत्तस आमकां पुरे गोत्तस परमात्मो आमी न्हू केल्यार आमी खावचें परमात्मान कसल करचें आमी व्यार केल्यार आमी खावचें परमात्मान आमकां व्यार करून दिवचें आसलें असल पुरे उलयतले वितंडवादी जन तांणी तशी हें आतां आमी हे दोळ दैवी गूण पळयले आसुरी गूण पळयले हे पुरे वटूच आमकां खंयच्यान तूं पळोवचें मेळटकूच महाभारत वाजिल्यार पुरो विंगड कसलेय वचका म्हणना महाभारत इतिहास वाजिल्यार हे महाभारताचे पात्रधारी पुरय तांगेले विलक्षण गूण आमकां कळटा तांतू आतां आसुरी स्वभाव आसूचे दुर्योधनादी कौरवालांत भोर नासता दैवी स्वभाव पांडवलांत आसता आनी हे आसुरी स्वभाव दैवी स्वभावा निमती ते आसुरी गुणाच्या आनी दैवी गुणाच्या विरुद्ध युद्ध जाल्लेलें
कुरुक्षेत्र मात्र गेलवल खंयचे दैवी गुण तसे दैवी गुण केन्नाय शाश्वत आसुरी गुण केन्नाय अशाश्वत मात्र न्ही हे आसुरी स्वभावाच्या निमती कसल सकड ತೊಂದರೆ जत्ता म्हणत कृष्ण परमात्मो सांगता अनेक श्लोकांतो असत्यम अप्रतिष्ठम ते जगदाहुः अनीश्वरम अपरस्पर संभूतम किमन्यत् कामहैतुकम् असत्यम अप्रतिष्ठम ते जगदाहुः अनीश्वरम् अपरस्पर संभूतम किमन्यत् कामहैतुकम म्हळ्यार आसुरी गुणाचे जन या जगत्याक मिथ्य सत्य नाही म्हणटाचे या जगत्य खंयच्याचे निमती ते जगत्या बाधक म्हणेल ना ई ताका म्हळ्यार जगत्याक अस्तित्व ना मागीर न त्या गुण या गुणा निमती बाधक हे जगत्याक नियामक ना असत्यम अप्रतिष्ठम आणि आहुः अनीश्वरम अनीश्वरम म्हळ्यार नियामक ना परमात्मो ना अशी पुराय सांगतल जन कोण आसुरी गुणाचे मात्र न्ही अपरस्पर संभूतम किम अन्यत काम हेतुकम हे एका दुखून एक क्रमारी जाल्ले म्हूण म्हणटा पळय सृश्टी आतां आमी पळयताची परमात्मान महत्तत्व परमात्मान प्रकृतीक अधिष्ठात्र जावन आशिल्ले महालक्ष्मीक जगत सृश्टी करूं सांगता चोळवे तिणें महत्तत्व सृश्टी केलें तातूंत तुकून अहंकार तत्व जाले अहंकार तुकून मनो तर अशी पळयतात न्हू आमी मनोतत्व जाले नंतर इंद्रिय जाले अशी जाले म्हळ्यार पंचभूत जाले पंचभूतां निमती इंद्रिय जाले शरीर जाले हे पुरय एका नंतर एक कसो सृश्टी जाल्ले म्हूण आमी पळय परस्पर संभूतम ते निचावन एकादुकून एक एकांत विकार जावन एक गुणांत विकार जावन अनेक गुण जाले एक तत्वांत विकार जावन अनेक तत्व जाले भागवत आयकताना आमकां कळटा सृश्टीचे निरूपण आसा भागवतांतू सृश्टी कशी जाल्ली म्हणून तांत कळटा परस्पर संभूत एकादुकून एक जाले जाल्यार हें आसुरी गुणाचे जन अपरस्पर संभूत म्हळ्यार एकादुकून एक क्रमारी सृश्टी जाल्ली म्हणून म्हणलेलें तांणी नमगनाचे तांगेले दृश्टींतू हें जगत सृश्टी जालेलें कसलें काम हेतुकम एक आशे निमती एक अविद्ये निमती एक माये निमती ही सृश्टी जाल्ली म्हूण सांगून तांणी सांगताचे कोण आसुरी जन ते आसुरी गुणांतूय आसुरी गुणाचे जन दोन नमुन्याचे आसाची एक नमुने जन एक रितीची आसुरी गुणां जन कसं सांगताचे काही म्हळ्यार जगतू असत्य अप्रतिष्ठ अनीश्वर पळात कृष्णान म्हणलें हांकां पुराय आमी नास्तीक म्हणटाची तशी तांणी कसं सांगता म्हळ्यार जगत्याक सृश्टी स्थिती संहार सकड करचे परमात्मा आसा म्हणून आमी दैवी गुणाच्यान सांगली जाल्यार हें आसुरी गुणाचे तांतूय नास्तीक जन परमात्मा म्हणची ना परमात्माल शक्तीन हें जगतीय नियंत्रण करचें म्हणून तेवाय फट्टी हांगा आस पुराय जाल्यार पुराय भ्रमेची म्हूण सांगून म्हणटाची सृश्टीचक्र ना आवर्तन ना कसलें ना म्हणटाची अनेक नमुन्याची असुर आसाची तांणी कसं म्हणचें म्हळ्यार जगतीय शून्य जगतीय म्हूण म्हळ्यार कसलें ना पुराय सोन्ने कसलें ना हांगा कसं की सकड दिसता पळय आमकां हें पुराय आमगेले भ्रमे कल्पने आनी हें जगत्यांतू जीवजंतू पुराय सृश्टी जाताची ते म्हळ्यार ते जीवजंतुले कामभावने निमतीची आमकां कसं की एक अदम्य आशा काम सकड आसता पळय ताची निमतीची सृश्टी जाता मागीर त्या आपापी होड जाता शिवाय परमात्मा निमती न्ही परमात्मो म्हूण म्हळ्यार शक्ती जगत्यांतू नंची ना जगत्यांत तांणी भायर कशीच नमगनात न्हू जगत्यांतूय ना म्हणून म्हणटात तांणी हे दोनी नमुने आसुरी गुण दोनीचे कसं म्हूण म्हळ्यार परमात्मा ना म्हणलें एक तत्व तांगेल तशी एक अशीच आमी एक प्रवचनांत आयकलेली हे मिथ्यावाद म्हूण म्हळ्यार कसलें म्हूण म्हळ्यार पेदंब उल्लोचकये कसलें म्हूण म्हळ्यार एक पुतान मेगेल्या अम्माक चेडूव जायना म्हणलेलें म्हूण म्हणल्यार बरें जाता काय तें म्हळ्यार तो जाल्ला वय न्हय मागीर ताणें अम्माक चेडूव जायना म्हूण म्हणलेलें जाल्यार तूं कशी जाल्लो म्हूण म्हळ्यार हांव जितले जाल्लो उद्भव जाल्लो म्हूण सांगचें वय मिथ्यावाद म्हूण तशी तांणी ते मिथ्यावादी जन म्हळ्यार अशी खंय
आवसच ताका तो आवसूल पोतू जाल्यार येता आनी सांगचे की मेघाला आम्माचेर उडोवंक जायना म्हणल्यार ती बंजे म्हूण सांगून तशी त्याची असत्यम म्हणल्यार असत्यम न विद्यते सत्य संसार हेतु तया यस्य तत् न विद्यते प्रतिष्ठा स्थिती हेतुतया यस्य तत् अप्रतिष्ठम न विद्यते ईश्वर नियामकतया यस्य तत् अनीश्वरम म्हणल्यार तांणी संसाराक एक कारण असं परमात्मा म्हळेल सत्य म्हूण नमगना देखून तांकां तांणी असत्यम म्हणजे काय त्याची न विद्यते प्रतिष्ठा स्थिती हेतु यात यस्य तत् अप्रतिष्ठम हांगा जगत्यांत कसले ना म्हणजे नियामक ना न विद्यते ईश्वर अनीश्वर म्हळ्यार परमात्मुना असल पुरे बुद्धी कोणाली म्हणल्यार सांगचे बुद्धी कोणाली म्हळ्यार आसुरी गुणा तांगेल आसुरी गुणाच्यान हेंचे पुरे सांगचे आनी तांणी म्हणचे अपरस्पर संभूतम म्हळ्यार अपरस्पर संभूतम म्हणटना आमी कसले उडकास कोरका म्हळ्यार 3 अध्यायांत आमी 14 श्लोकांत सांगता पळय अन्नाद भवती भूतानी अन्नाद भवन्ति भूतानी पर्जन्यादन्न संभव यज्ञात भवती पर्जन्य यज्ञ कर्म समुद्भव हांगा कर्म केल्लें म्हूण जाल्यार विहित कर्म केल्लें म्हूण जाल्यार ताका यज्ञ म्हळ्यार योगरुपी कर्मयोग म्हणटा पळय ताका यज्ञ म्हणटाची त्या यज्ञा निमती पावस जाता त्या पावसा निमती अन्न जाता त्या अन्ना निमती वापस जीव सृष्टी जाता म्हणून एक चक्र प्रवर्तन जावचे जगत्यांत सृष्टी चक्र प्रवर्तन जावची कशी म्हणून परमात्मान सांगतना ह्या विशयी सांगला न्हय कृष्णान अर्जुनाले सांगतना जाल्यार तांणी तंत भितर ते नाद भवती भूतानी सांगतना एक दुखून एक क्रमार उपजले म्हणून म्हळ्यार उत्पत्ती जाल्ले म्हणून सांगल्या वरी जाल्यार हांनी कसं सांगचें म्हणून म्हळ्यार परस्पर संभूतम हे पुरे पट्टी म्हणून तशी तांगेल दृश्टीन जगत्य असत्य कशी म्हूण म्हळ्यार एक वेदांत सांगता शुक्तिरजतवत म्हळ्यार समुद्रा बदीन आमी रात्री काळखाक चंदिडे उजवाडाक समुद्रा तीरार चमकतना आमकां दूर दुखून एक रुप्या जगजगीतशी दिसता लागीं वचून पळयल्यार ते कपेची पो म्हणटा पळय ते चंद्राले चंदिडे उजवाडाक रुप्पी जगजगेलेले वरी दिसता जाल्यार ते रुप्पी न्ही तशीची तांगेल दृश्टीन जगत्यो आसशी दिसता जाल्यार जगत्यो जावन ना म्हूण सांगता दूर दुखून दिशिल्ले पुरय लागीं वतन फट्टी म्हूण एका दुखून एक जन्मत म्हळ्यार तेवय फट्टी म्हूण म्हणटाची तशें जाल्यार कशी जगत्य जाल्ले म्हूण प्रश्न केल्लो रे आतां तांणी अनिश्वरवादी म्हळ्यार आसुरी जन सांगतात न्हय एका दुखून एक जयिनी पटी ते म्हूण तशें तांगेले एक प्रश्न करच्यो तसले जगत्य कशी जाल्ले तांगेलें एक उत्तर आसता काम हे तुकम ते आशी काम हाजे निमती जावन जगत्यांतूल पुरे सृश्टी जाल्ले हाका कसं म्हणचें म्हळ्यार अज्ञान अविद्या म्हणून म्हणचें जव मागीर उपास कृष्ण सांगता कसलें म्हळ्यार एतां दृष्टिम अवष्टभ्य नष्टात्मानोऽल्पबुद्धयः प्रभवन्त्युग्रकर्माणः क्षयाय जगतो हिताः एतां दृष्टिम अवष्टभ्य नष्टात्मानो अल्पबुद्धयः म्हळ्यार ही दुर्भावना अल्पबुद्धी म्हळ्यार दुर्भावना दुष्ट भावना ते असल दुर्भावना कोणा आसचे आसुर गुणाच्यांक कित्याक म्हळ्यार तांगेलें मन अपवित्र मन तांगेलें तशी अविवेकी जन अपवित्र मन जेवका जाल्यार अज्ञानी अविवेकी जन जेवका तांणी वय कोण अज्ञानिकी कोण अविवेकी की कोण अपवित्र मनसकी तांणी हे जगत्याचे प्रबल शत्रू जाताचे लोकांक नाश करचे तसले भयंकर कार्य करताचे आनी हे दुर्बुद्धीचे दुष्ट जन लोकां हिंस करताची सगळे लोकनाशाक कारण जाताचे आनी दैवी प्रज्ञ ना तांकां धर्मप्रज्ञ स्वे ना दैवी प्रज्ञ ना म्हणून सुरवात कळना तांणी पळय जगत्य असत्य अप्रतिष्ठ अनिश्वर सकड म्हणचें तशें तांकां दैवी प्रज्ञ म्हळ्यार कसं न्हय देव आस तो आमकां राखता ताणें पुरे करचें आमी करच्यांक कसलें ना दिसचें दैवी प्रज्ञा तांकां देवू ना म्हणटलें जेन्ना दैवी प्रज्ञ स्वे ना देवू ना दैवी प्रज्ञ ना म्हणजे देवान सांगिल्लें तें धर्म ताजी प्रज्ञ स्वे तेवय ना तशी जन कोण ते दैवी प्रज्ञा ना कोणाक ते
धर्मप्रज्ञना तसल जन आसुरी जन म्हणटा पळय ते आसुरी गुण वाडोवन घेतील जन तांणी त्या गुणा निमती जावन तांगेलें जिवन तांणी नाश करून घेताची म्हळ्यार जाल्यार तांकां आमगेले हे आसुरी गुणा निमती म्हळ्यार आमगेले हे पुरे गुण चांग गुण न्ही आमगेले मनासूचे वायट भावना आमगेले जिब्बेन आमी वायट उलोवचे ह्या पुरे आसुरी गुण म्हणटाची ह्या गुण आमकां नाश करून सोडता आमकां विंगड कोणीय जेवका म्हणना नाश करूंक आमगेले नाश आमी करून घेवचे म्हूण म्हणलेले त्या बाई तांकां कळना खंय ते भारी एक वायट गुण आसुरी गुण आमकां अज्ञानांतू भरता शिवाय ज्ञान म्हळेलें उजवाड दाखयना म्हूण म्हळेलें तांगेले मनांतू ना तिळवळिके ना तशी उग्रकर्माण प्रभवंती तांणी कसं करताची उग्रकर्माण पापयुक्त कर्म कठीण कर्म तांणी करून उग्रकर्मी म्हणून घेताची हाजे निमती जावन तांणी कसं जातात त्या उग्रकर्माण वायट कर्म चड करतले जन कसल जाताची म्हळ्यार तांणी ते पापयुक्त कठीण कर्म करतले जन तांणी लोकाचे दृश्टीन तूं शत्रू जाताची आनी लोकनाशन काम करताची तशें जावन तसल एक मनोवृत्ती आसा म्हूण जाल्यार त्या असुरान म्हळ्यार मनोवृत्ती आसा म्हणजे तांणी असुर म्हणून घेतले शिवाय असुर म्हळ्यार आमकां सिनेमान तांणी दाखयता पळय तांबडे दोळे काळे जट मांडिल्ले तांबडो केसू तशीच भयंकर जावन आशिल्लें व्हड शरीर तांबडो दोळो हे दोनी दांत कोरे दांत म्हणटा पळय ते हे पुरे आसले कुडले असुर म्हणचे न्ही असुर म्हणल्यार तांकां असुराक सामान्य जावन लक्षण आसना तोंडाक तशें जावन हांगा तेंच सांगलां कसलें म्हळ्यार उग्रकर्म तांणी उग्रकर्म करताची ताजे निमती लोकनाशाक कारण जाताची म्हूण तशें जाल्यार असल जना नासुकावे आसल्यार एकाची नातल्यार एकाची तशी कृष्ण सांगता पळय कसलें म्हूण सांगून काममाश्रित्य दुष्पूरं ढम्बमानमदान्विताः मोहाद् गृहीत्वा सद्ग्राहान् प्रवर्तन्ते अशुचिव्रताः कामम् आश्रित्य दुष्पूरं दम्भमानमदान्विताः मोहाद् गृहीत्वा असद्ग्राहान् प्रवर्तन्ते अशुचिव्रताः दुष्पूरम काममाश्रित्य म्हणलें ताणें कामम आश्रित्य दुष्पूरम म्हळ्यार दुष्पूर काम म्हळ्यार दुष्पूरम काम दुष्पूरम म्हळ्यार कसं न्ही तृप्ती ना लिमीट ना जाय आनीकी जाय म्हळ्यार दुराशी असले कामम आश्रित्य असल आश बिनी आयले म्हूण जाल्यार म्हळ्यार आसुरी गुणांचे जनाक कितले आश म्हूण म्हळ्यार ते आशी पूर म्हूण जनाक येतानी ते ना आश जाल्ली म्हूण म्हणलेलें ना तांकां म्हूण तसले दुष्पूरम कामम आश्रित्य ते खंयचे एक आशी तिरसुचक जायना म्हूण म्हळ्यार ढंब मान मदान्विता तांकां ते मस्त आश आशिल्ले जन तांकां ढंबाचार आसता अभिमान आसता मद आसता ताजेन भोर नासतात तांणी आनी तांणी मोहाद ग्रहित्वा असद्ग्राहान तांणी आमीच महाज्ञानी म्हूण म्हळ्यार मोह तांकां तशी आमी महाज्ञानी आमकां गोतना कसले ना म्हूण सांगून पुराय जनाक तेंची तांकां आमी चांग म्हूण प्रदर्शन करताची असद्ग्राहान म्हळ्यार तांणी कसले आयकून घेवका ते आयकून घेवनाचे कसल नाक आशिल्ले विचार आसा पळय तेंचे बद्दल म्हूण लेखून आयकून घेवन ते मोहान आमगेले इतले श्रेश्ठ कोणेय ना म्हणून दंभ दाखयताची दर्प दाखयताची अभिमान दाखयताची अहंकारान मदान तांणी आसुरी गुणाचे जाताचे म्हळ्यार अज्ञानी जालेले जन दैवीक ज्ञान नातिले तांगेले तसले तामसी जन कसल सांगता पळय ते तसले दुशास्त्र म्हणटाचे ते अनुकरण करून ते तप्पू अर्थ करून घेवन मनांतू नाक्क जाल्ले अशुद्ध सकडी तप्पू विशयो
तांणी लेखून घेवचें म्हळ्यार खंयचे खंयचे की तांकां सतशास्त्र म्हळ्यार परमात्मूची सर्वश्रेश्ठ म्हूण म्हळेलें सत्यशास्त्र म्हणटाची परमात्माले गुणविवरण करचें परमात्मान सांगिलें म्हळ्यार तागेलें आतां गीता परमात्मालो उपदेश हे पुरे सतशास्त्र इत्याक परमात्मालें सर्वोत्तमत्व परमात्मा म्हळ्यार कसलें म्हूण म्हळें परमात्माले एक गूण आमकां सांगची ग्रंथ कसो आसा पळय ताका पुरे सतशास्त्र म्हणटाचे जाल्यारी हे आसुरी गुणाचे बिलकुल परमात्मा संबंध पावेल खंयचे ग्रंथाचे अध्ययन करनाचे आनी तांणी कसं कसलकी सकड वाजून घेताचे आनी तांणी तशिलेच कसं सकड बद्द म्हूण लेखून त्याची रिती खंयचे खंयचे सकड विशय ग्रहण करून त्याचे रितीर जीवन करतात तांणी आनी जगत्यान तुलें कसल सुख उपभोग आस पळय क्षुद्र जावन आशिल्लें तेंची उपभोग करूं पळयताची तेची सर्वश्रेश्ठ म्हूण लेखताची आमकां मनुश्य शरीर दिल्लेलीची सूख भोगूंक म्हूण लेखताची जीब दिले लायक लायक रांदप करून खावच्याक दोळ लायक लायक सिनेमा पळोवच्याक नांग कान आमकां जाय आशिल्ले नमुनेचे पुट लायक परंबोळू घेवच्याक कानू आमकां जाय आशिल्ले कसो की आयकुच्याक तशें पुरे तांगेले मनांत हें शरीर हें इंद्रिय पुरे आमकां मेळ्ळेलें कसलें म्हळ्यार सूख भोगूंक म्हणून लेखून त्या शरिरा जाय जालेले तसले क्षुद्र भोगाचे अपेक्षा करून ताजे नंतर केन्नाय मनांत द्वेश दर्प अभिमान अहंकार भरून घेवन कोणेय सुखार आशिल्लें पळोवच्या जायना नशी दुसऱ्यांक बाद दिवच्याक प्रयत्न करताची आनी सगळो दीस मना अशें पुरे गेल्यार मन शांत आसतवें ना केदन कोणा वायट करचें केदन कसल करचें तांगेल वैरी झाळ हांगेल वैरी मत्सर आपण श्रेश्ठ म्हळेल मद विंगडाल वैरी दर्प दाखोवचें ढंबाचार करचो इंच पुराय निमती जावन मनान मस्त तोळलाट म्हणटा पळय मना मस्त गोंदळ तांकां मन शांत म्हूण म्हळेलें ना मुख्य जावन कसलें म्हूण म्हळ्यार तांगेले आसेक मिती ना कितली आश भोगल्यारी मागीर जावका म्हूण दिसता कितली मेळ्ळ्यारी आनी जाय म्हूण दिसता पळय एकल्याक काम ना म्हूण म्हणटना देवाई देवाक तांणी नमगनाची आसुरी गुणाचे देव म्हणून जेव काम ना म्हणटना एक काम मेळ्ळ्यार पुरो आशिल्लें काम मेळ्ळें म्हणटना सांबळ कितलो सांबळू कितलो म्हूण कळ्ळें कुळान थोडो मेळीत आशिल्लें अशीच जावन जावन आनी थोडे व्हड काम मेळीत आशिल्लें आनी स्वल्पच्या सांबळ चड मेळीत आशिल्लें पुराय जेल न्हय आनी अनेक कंपनी उडल्यार थंय आनी लायक सांबळ मेळटलें म्हूण म्हणलेलें आशा ही कंपनी दुखून कंपनी मांकड उडल्या बरें उडचें सांबळा खातीर जावन मागीर सांबळ पावलो म्हूण आसवें ना सगळी कंपनी आमगेली जाल्यार मागीर आनी चड लाभ मेळटलो म्हूण पळयती तसली एक आशी तशीच पळय चमकून वतना एक सायकल घेतल्यार जाय तशिल्लें चमकून पुरजेलें सायकल मेळ्ळी नंतर मागीर सायकला दुखून ती आशी स्कुटरां चमकली स्कुटरां दुखून कारां चमकली कार घेतली नंतर मागीर व्हड कार सोदूच्या सुरू केल्या वय बे असली आशी खावच्यांतू न्हेसच्यांतू घर आस्ती करच्यांतू तशी तितली म्हळ्यार जाल्ले बे केलो जनाकय चंदी बायल मेळ्ळ्यार दुसऱ्याल बायल चंदी म्हूण म्हणटा पळय तसल पिशिके तांकां तशीची प्रती एक कांतो दुराशेची ते दुराश म्हळ्यार कसं न्ही ती आशा दुष्पुरम ते परिपूर्ण करूंक जायना तसलें आशेक दाह म्हणटाची म्हळ्यार तानी उद्दा पळय कितली पी मागीर तान आशिल्ली जेन्ना तानीची तशी ती आशी तशीची तृष्णा ते पावोवच्याक जायना नशी दुष्पूर जावन नाशिल्ली तसल तृष्णा तशी अशी पळय मालगड म्हणटाची कसलें पाताळा माती घालूं बसल्यार तें सोरचें म्हूण आसवें म्हूण तशी पाताळा माती घालेल म्हण एकय मनशाला आशेक एक चुरू मिती ना कितले दुड्ड मेळ्ळो आनी जावकां कितलेची खावच्या मेळ्ळो आनी खावका कितलेची न्हेसूं मेळ्ळो आनी जावका तशी कितली आस्ती जेवो आनी दोन आस्ती घेवन घालया असली एक मनांतू चिंत जालेली देखून तांकां एक मनांतू शांतत म्हूण म्हळेलें ना आतां आमी नचिकेताले काणी यमाले ताणें यमाल गांवां वचची पळय ती काणी मस्त पंतम्मी अंगैकल्यांची तई नचिकेताक यमान सांगच्या आसा तूं सांग तुका आत्मज्ञाना निमती कसो जेवचें आसा
तू तुगेल गांवां वस, तुगेल अन्ना लागीं वस, तुका ज्या जनाला संपत मेळची तशी करता म्हूण म्हणटा तितलो सान नचिकेतो ताणें कसं कडेन आयकलेलें ताजीनं तो कुडले येमाल निमगीत कई तुका कोणेय जगत्यारी खंयच्यो एक मनीसो दुडवा निमती तृप्ती पावील म्हूण पळयलसवे तुवें म्हूण येम्मा निमगीत कई तो दुडवान तृप्ती पावला म्हूण म्हणल मनीसो जगत्यान तशिल तूं पळयलावे म्हूण म्हळ्यार तितली सन्नाची घेता ಗೊತ್ತशिल सती हें मनशाक दुड्डू म्हळ्यार ಹೆಣ್ಣು ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು म्हणटाची म्हळ्यार बैल मनशा ಹೆಣ್ಣು म्हळ्यार एक चलयाल आशी तशी ಹೊನ್ನು म्हळ्यार दुड्डू भांगरा आशी मण्ण म्हळ्यार आस्तीची आशी सोरची म्हूण नाका मनशाक तशी ಹೆಣ್ಣು ಹೊನ್ನು मण्ण धन आस्ती बायल ह्या बयके म्हळ्यार हे आशी पुरैक करच्याक साध्य ना जाल्यार एक मना दवरका कोण पुरो म्हूण म्हणटा पळय अलम पुरो हें गूण दैवी गूण कोणाक जायी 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 म्हूण दिसता पळय ते आसुरी गूण हें जायी म्हणलें आशेक ते आशे पुरैक करचे खातीर नक्क जलल करताची जन ढंबाचे एक जीवन मस्त दुरहंकारो मस्त दर्प असले आंगांत भोरनो सद्गुण म्हळ्यार कसो म्हणून तांकां विसरता तांगेल जिवना खातीर तांणी कोणाकय मोसूय करूं पुरोची कोणाकय वायटय करूं पुरोची कसले करूं पुरो आनी तांगेले चाल चलन म्हणटा पळय नडे नुडी म्हणटाची ते तांतू कसलेची तांकां आचांग आचार ना अपवित्र जावन आशिल्लें अशौच जावन आशिल्लें जिवन तांगेलें जाता म्हणून कृष्ण सांगता आनी कृष्णाल उपदेश कसले म्हूण म्हणलेलें पांयचे दिसाचे गीतेंत आमी पळोवया आजी सांगिल्लें गीता म्हूण म्हणलेलें अमृत परमात्मालें मुखोद गीत सांगिल्लें आशिल्लें परमात्माले गुरूंक गेले चरणाक अर्पण करता कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतेः स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि श्रीहरिकृष्णार्पणमस्तु नाहं कर्ता हरिः कर्ता नाहं कर्ता हरिः कर्ता।